उत्तरे कडल्यान व्हांवपी शीतळ वाऱ्याक लागून देशांत सध्या थंडेचे ल्हार पसरला. हाका लागून गोंयांत लेगीत फाटल्या 3 ते 4 दिसां सावन तापमान 20 अंशाच्या सकयल आसा. फाटल्या कांय वर्सांचो नियाळ घेत जाल्यार परत एक फावट 2023 वर्सांत पावल दवरतना जानेवारी म्हयन्यांतूच थंडेचें वातावरण निर्माण जालां. फाटले 3-4 दीस पुराय गोंयांत सकाळीं धुकें पडटा. धुक्याक लागून सोमारा चोडण रायबंदर फेरी सेवा लेगीत कांय वरां खातीर बंद दवरची पडली. तशेंच वाहनां चलोवप्यांक लेगीत आडमेळी आयली. सकाळीं 9 मेरेन पुराय पणजे शार धुक्यान भरिल्लें. फुडल्या 48 वरांत ही थंडी अणभवपाक मेळटली अशें हवामान विभागाचें म्हणणें आसा. बुधवारा 19 डिग्री सेल्सियस तापमान आशिल्लें अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. 7th या 8th को IMD ने फोकस दिया था कि गोवा के ऊपर फ्रॉम अराउंड 10th मिनिमम टेम्परेचर में ड्रॉप आने वाला है. एंड फ्रॉम 10th ऑनवर्ड्स जो मिनिमम टेम्परेचर है गोवा के ऊपर पर्टिकुलरली पणजी के ऊपर का अगर हम डेटा देखेंगे तो नॉर्मल से 2 से 3 डिग्री तक गिरना शुरू हुआ, कम होना शुरू हुआ और वो ट्रेंड अभी तक रहा है. अभी तक मिनिमम टेम्परेचर जो है नॉर्मल वैल्यू से कम ही रहा है. इस सीज़न में अगर हम इस पर्टिकुलर विंटर सीज़न को 2022 के नहीं तो 21 के नहीं तो इवन 20 से भी कंपेयर करेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि कंपैरेटिवली दिस हैज़ बीन कोल्डर. दिस जनवरी हैज़ बीन कोल्डर कंपेयर टू द प्रीवियस 2-3 months. एक नदर घालुया फाटल्या 4 वर्सां जानेवारी म्हयन्यांत पणजे शारांतल्या तापमानाचेर. फाटल्या 4 वर्सां जानेवारी म्हयन्यांत पणजे शारांतलें तापमान 2019 वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत 19.1 डिग्री सेल्सियस तापमान आशिल्लें. 2022 वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत 21.2 डिग्री सेल्सियस तापमान आशिल्लें. 2021 वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत 22.6 डिग्री सेल्सियस तापमान आशिल्लें. 2022 वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत 20 डिग्री सेल्सियस तापमान आशिल्लें. 2023 वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत आतां मेरेन उण्यांत उणें 18.4 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. 2023 जानेवारी म्हयन्यांत फाटल्या 4 दिसांत पणजे शारांतले उण्यांत उणें तापमानाची नोंद. 14 जानेवारी 2023 18.6 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. 15 जानेवारी 2023 18.4 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. 16 जानेवारी 2023 18.8 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. 17 जानेवारी 2023 19.6 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. 19 जानेवारी 2023 18 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. राज्यांत थंडी वाडिल्ल्यान ग्रामीण वाठारांत लेगीत कडकड्याचें शीं अणभवपाक मेळटा. शीं पयस करपा खातीर ग्रामीण लोक उज्याच्या दोग्याचो आदार घेतना दिसून येतात. सकाळीं 9 ते 10 वरां मेरेन धुकें दाट पसरिल्लें पळोवपाक मेळटा. पूण काल सावन जें धुकें आसा ताका रेडिएशन धुकें म्हणटात. गोंयांत कांय वाठारांत फुडले 2-3 दीस मेरेन धुकें आसतलें अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. अभी हम गोवा के बारे में बोलेंगे तो इट इज़ ट्रू दैट फॉर द पास्ट 2 days फॉग इज़ एक्सपीरियंस्ड ओवर पणजी. लेकिन उससे पहले भी अगर हम कुछ दूसरे स्टेशन देखें जैसे कि मरमगांव देखें नहीं तो ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ गोवा देखें वहाँ पे सब फॉग का रिपोर्टिंग हो रहा था. इट इज़ ओनली दैट इन पणजी फॉर द पास्ट 2 days देयर इज़ फॉग एक्सपीरियंस. और उसका अगर हम बेसिक रीज़न देखेंगे तो जो मिनिमम टेम्परेचर जैसे हम बोल रहे हैं नॉर्मल से कम रहा है और जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है गोवा के ऊपर पर्टिकुलरली और पणजी के ऊपर वो अपने नॉर्मल वैल्यू से कुछ 15 से 20% तक ज़्यादा है. तो ये सब देखते हुए अगर आप IMD के फोरकास्ट को फॉलो करते हैं तो देखा भी होगा कि IMD हैज़ बीन इशूइंग possibility of fog over Panji and isolated parts over Goa for the past 1 week itself. उषा जरावकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.